भोका घातली म्हटलेली पळय मगो पक्षा ती काँग्रेसीन घातिल्ली त्या वेळार 3 आमदार उरले पळय ते सुद्दां येतले खंयचे तरी दुसऱ्या पक्षान येतले। हांव म्हणना आमच्या पक्षान येतले अशें, पूण खंय तरी हे दुसऱ्या पक्षान येतले ह्या बद्दल दुबाव ना। आमचे निवडून आयिल्ले मनीस कोण व्हरताले पयलीं काँग्रेस नेस्तनाबूत जातली। जशी मडकयत काँग्रेस नेस्तनाबूत जाल्या तशी काँग्रेस गोंयांत नेस्तनाबूत जातली। भोका घातली म्हटलेली पळय मगो पक्षा ती काँग्रेसीन घातिल्ली त्या वेळार लक्षां हाडा। ती दुसऱ्या पक्षान घालूं नाशिल्ली। आमचे निवडून आयिल्ले मनीस कोण व्हरताले पयलीं काँग्रेस। आज तीच परिस्थिती काँग्रेसीची जाल्ली आसा। काँग्रेसीचे जे 11 निवडून आयिल्ले तातले 8 भायर सरले आनी ती परिस्थिती आज इतली बिकट जातली की गोंयांत काँग्रेस नेस्तनाबूत जातली। जशी मडकयत काँग्रेस नेस्तनाबूत जाल्या तशी काँग्रेस गोंयांत नेस्तनाबूत जातली। हांव चॅलेंज करता, कारण जे कोण कितें करता पळय ताका हें भरता। जो मनीस कित्याय कितें करता तो सदांच बरेपणान उरना। कोणूय असो फाल्यां सकाळीं हांवें जर कित्याय कितें केलें आसत तें फुडें म्हाका भरतलें। आनी जाणी कोणी मगो पक्ष फोडला पळय आनी फोडटा तांकांय तांची परिस्थिती हीच जातली। आज ताची सुरवात काँग्रेसीन जाल्ली आसा आनी हें भोवतेक MP इलेक्शन हें काँग्रेसीचें गोंयांत लास्ट इलेक्शन आसतलें। गोंयांत आय एम टॉकिंग अबावट गोवा। आमी हे MP इलेक्शन त्या नंतर जे 3 आमदार उरले पळय ते सुद्दां येतले खंयचे तरी दुसऱ्या पक्षान येतले। हांव म्हणना आमच्या पक्षान येतले अशें, पूण खंय तरी हे दुसऱ्या पक्षान येतले ह्या बद्दल दुबाव ना। आज लोकांक दिसलां की हे जे 2 NDAचे उमेदवार आसा बाब श्रीपाद नायक 6व्या फावटी उबो रावला आनी जे बाय पल्लवी देपो ताजेरूय कितें कितें उलयता की ते लोकां मदीं ना आनी कितें हें बरोबर न्हय। एक प्रतिश्ठीत घराण्यांतली बायल उच्च शिक्षीत बायल जेन्ना उबी रावता तेन्ना आमी तिका हातभार लावपाक जाय आनी त्या खातीरूच उच्च शिक्षीत आसून सुद्दां ती लोकां मदीं मिसळटा, लोकां पर्यंत पावता आनी जे खंय पावना थंय आमी काम करपाक जाय। आनी तेन्नाच हें जे म्हाका दिसता इजी जातलें। आनी येता ते इलेक्शनान मगो पक्ष तर्फे दोनूय मतदारसंघांत जवळ जवळ जी 12-13% मतां मगो पक्षाचें आसा त्या खातीर आमचे जे कार्यकर्ते आसा ते मन पसून सबंद गोंयभर काम करपाक लागतले। आमचो काम करपाचो सगळो प्रोग्राम 2 दिसांत आमी ठरयतले आनी त्या नंतर प्रत्येक मतदारसंघांत वचून आमी हें काम करतले। तुमकां हांव एक उदाहरण दितां जे श्रीपाद बाबूचे अगेन्स्ट जेन्ना आमचे देशप्रभू उबे राविल्ले तेन्ना अशीच परिस्थिती तयार केल्ली पूण प्रियोळा मतदारसंघांत 19,000 मतां दिली आमी आनी श्रीपाद भाऊ जवळ जवळ 7,500 थंय निवडून हाडलो। आमी केल्लें मगो पक्षान केलें आनी तशें मगो पक्ष काम परत एकदां 40 मतदारसंघांत संघटीतपणे करून दाखयतले आनी भारतीय जनता पक्षाचे 2 उमेदवार एलायन्स पार्टनर NDA म्हणून जे आसा तांकां जैतवंत करपा खातीर मना पसून काम करता।